Welcome back to Ingwa News. Karan Salim witnessed a candle march and a corner meeting on Sunday evening as locals and activists came together demanding justice for Ramakant Konkar. With candles in hands and voices raised, participants called for urgent intervention and speedy justice in the case, stressing that the delay has caused deep anguish in the community. रामाकांत कोणकर ह्या सामाजिक कार्यकर्तो एक ॲक्टिविस्टाक दनपारच्या वेळार 6-7 गुंडांनी मेळोन खूप मारबडय केली. ह्या गजालीक आज 10 दीस जाले तरी पूण पोलीस तपास योग्य तरेन फुडें वचना तेन्ना ह्या रामाक तेंको दिवपाक आनी सरकाराक शिटकावणी म्हूण ह्या कारंजलेच्या वाठारांतल्या लोकांनी ॲक्टिविस्टां बरोबर एकठांय जावन एक कॉर्नर मिटींग जमयल्ली आसा. केन्नाच थांबचे ना जो पर्यंत आमकां मास्टर माइंड कोण रामाचेर कित्याक अटॅक जालो, कित्याक ताका मारलो, कसिनो लॉबी खंयच्या लेवलाचेर सपोर्ट करता ते तुमी पळयला. 2.5 वर्साचें एक्सटेंशन 6 म्हयने पयलीं आसतालें. मागीर एक्टिविस्ट कित्याक उलोवचो ना, मास कन्वर्जन एक्टिविस्ट कित्याक उलोवचो ना, स्वप्नेश कित्याक ओगी बसतलो. मागीर एक्टिविस्ट कित्याक उलोवचो ना, कित्याक एक्टिविस्ट उलोवचो ना, कित्याक रामा उलोवचो ना, कित्याक बर्डे उलोवचो ना, कित्याक मारियन उलोवचो ना, कित्याक सिसील उलोवचो ना, कित्याक ते फिडॉल तोनोज स्वप्नेश उलोवचो ना, कित्याक उलोवचो ना, कित्याक तो दिपेश उलोवचो ना. उलयतले हो रामाक आमकां दुखला ते पण आवय बापूयक आनी तेज्या बायलेक कितलें दुखला ते आमी जाणा. आमकां ते कांय नको दिसता पण आमी एक पण दांडो व्हायलो तेन्ना आमकां कमला कितें एक दांड्याचो बालोर कितें पळयतो आनी रामाक असो मारला की आमच्या मागच्या मेल्या बरोबर पासून त्या मोतिल्ल्यान केन्नाच वयचें ना. हें कारण जालें पयलो इश्यू. ताका तोकलेक धरून जमनीक मारला न्हू तो एक इन्सिडेंट पळया, तो कॅमेरा पळया, तो परत तुमी रडटली गॅसान धरून जमनीक मारला. देखून हांव तुका सगळ्यांक मागता ताका आमचो सपोर्टूय दिवया, आमचे रोजारूय दिवया. आम्ही रामाक मारला म्हणून आम्ही निषेध केलाच आणि करतलीच पूण ते सफिशियंट ना. कित्याक निषेध करून मागीर घरा गेली आनी कांय करना जाल्यार हें चालूच उरतलें. आनी हेच्या पयलीं लोकांक मारला तशें अशें न्हू, लोकांक मारूं ना अशें न्हू, दुसऱ्यांकूय मारलेलें आसा आनी तांकां मारले तेन्ना लोक फुडें सरलो पूण तितले कळोंक नासलें कोणे केला अशें. आतां हें सामकें ब्रॉड डे लायटीन. सगळ्यांत पयलीं म्हणटा हांव जेका रंजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले तोची साधू ओळखावा देव तेथेची जाणावा. जे कोण रंजले आनी गांजले म्हणजे सामके तांकां कोणाचोच सपोर्ट ना अशा लोकांक जो धांवून वता तोच खरो साधू आनी त्या थंयसरूच खऱ्या अर्थान देव आसा अशें आमकां आज दिसून आयला. ती मॅडम तिणें रामाचो जीव वाटयलो अशें म्हाका दिसता. तिच्या भितर तो देव पळयलो हांवें आज. ओके, आतां जाण एकल्यान तुमी चोवपा जाय सोशल मिडियाचेर कितें जाता तें. इट इज नॉट ओन्ली रामा. गोंयांत चोवपाक गेल्यार कितलेशे रामाक असले मनशांक मारून उडयलो आय. आतां तुमचो आय तांकां जस्टीस मेळ्ळाय आयज पर्यंत. इफ यू ऑल सी देर आर लॉट ऑफ रेप केसीस, मॉलेस्टेशन केलो आसतना आनी एकल्या एक्टिविस्टा लायफ जितो बड्या लासून उलयलो ताका उलोवपा जायना आसलोलें. ताका खबर देखून तो मरपा आहा म्हूण बट तेणें आपणाक गेलें उलोवपा आहा तें उलयलें आपणाक लाशील म्हूण. सो तूं ताका जस्टीस मेळनाय आनी आमी रावताय रामा मेळटो म्हूण जाल्यार हो सरकार खूंय न्हिदोला. पयली सुवातेर म्हजी पोरवी ही आमचे कारंजालीचे भाव भयणां आनी हेच भाशेन आमी सगळे गांवांनी सगळीं फुडें सरलीं जाल्यार हांव सांगता इतलेंच सांगप देव बरें करूं म्हणटा आनी रामाक बेगीनूच बरो करून आमचे सगळे परतो पावय म्हणून मागता. आता मेन गजाल म्हणजे राखणदार परवडचो राखणदार जो आसा तुमकां खबर आसतली थंय देवळा वखदार प्रॉब्लेम जाल्लो तेन्ना मेन भुमिका घेतलेली रामान शंकरान सगळ्यांनी घेतलेली, सगळे एक्टिविस्टांनी घेतलेली. आनी ते दिसा मारता आसतना राखणदार जाय तुका राखणदार जाय का म्हणून सांगलेली. त्याच एरियेन राखणदारान ताका दाखोवन दिले गोंयच्या सरकाराक राखणदार सारको आयज आमकां गोंया फाटल्यान आसा म्हणून.
आयज हो जमाव पळोवन खूब खुशी भोगता आनी आयज हांव नतमस्तक जावन तुमचे सगळ्याचे आभार मानता कित्याक हो जो गोंयान आमचे काळोख जाल्लो आयज खंय तरी एक बूथ दिल्ली आसा आमच्या प्रत्येक गोंयकाराक आनी हे रामाचे बलिदान हे व्यस्त वयचे ना आमी सगळे गोंयकार रामाच्या फाटल्यान आसा आनी आमी गोंया फाटल्यान आसा ज्या जाग्याचेर आतां रावलो आमी उबी आहात तो जागो पळोवपाक गेल्यार एक सारको पब्लीक प्लेस पळयता अशें दिसता आनी हिंगा वयता थिंगा इतलें ट्रॅफिक आसा इतलो लोक आसा आनी त्या जाग्याचेर हांकां केन्ना काही जाली इतली दादागिरी ओपन एरियार मारपाक अजापाची गजाल रामाक मारपी आसले ते कितें म्हणटाले तुका चड राखणदार जावपाक जाय तुका गोंय सांबाळपाक जाय पण हे राखणदाराच्या फाटल्यान एक इतिहास आहा तुज्या भावानो वी हॅव टू डिमांड द सिटीजन्स देन ओनली रामा विल गेट जस्टिस डू यू एग्री सो इन वन वॉइस वी हॅव द फाईट अँड नॉट गिव्ह अप दिस फाईट टिल रामा गेट जस्टिस प्रत्येक गोंयकारा खातीर हांगा उबो रावता आमच्या गोंयचे एनवायरमेंट राखपा खातीर उबो रावता ताचेर हल्लो जाता आनी ह्याच जाग्यार ताका सामको ब्रुटली ताका मारता तो व्हिडिओ पळोवन आंगार एक कांटो उबो रावता आमी गोंयकार अशेंच ओगी रावतले काय कितें विदाउट फियर विदाउट मास्क सीसीटीव्ही असताना खुलेआम मारप म्हणल्यार विदाउट दी ब्लेसिंग ऑफ द गव्हर्नमेंट इट इज नॉट पॉसिबल